subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for Repeaters Medical Badge for NEET 2022. Hey, what's up? My season was so late, sir. Last year, January, we were passing. पावस मस्त लेट जाला ना ये मार्च महीनो मुझे मानकुरा बी भरपूर येतालो एटलीस्ट एक शंबर शंबर जर घेन ये कमी आसा आता लेट जो सुन आता आपूस आंबला आता मानकुरा ये थोड़ा थोड़ा आता सिंधुरी आयला सिंधुरी मुझे गोयचो मशे पीक आयला मैं लेट जो आता मार्च महीनों ये पे मार्च एप्रील ये तो मत एप्रील एंडिंग मस्त चोट आम्याचे मात्र रेट आता मस्त मायज आसा आता मानकुरा तुका 150 रुपया 200 रुपया 250 रुपया एक आसा आमचे कडेन होलसेल मागीर ते व्हरून मायज विकता न्हू आनी मागीर आता आनी एप्रील म्हयनो म्हणल्यार मात्सो मानकुराद बी रेट कमी जाता लोक ते लोणच्याक मागीर ते लोणचें करपाक मागीर तुका चेपणें घालपाक मागीर तुका हुमणां घालपाक बी व्हरता ते कोविडा टायमार भरपूर त्रास जालो आमकां कोविडा टायमार आमी भाटकार लोकांक पयशे दिल्ले आसता न्हू एडवान्स तेन्ना ते काडपाक मेळना जालो आनी हांगा ह्या मार्केटांत विकपाक बी मेळना जालो हो न्हू सिजन मातसो बरो आसा बरो म्हणल्यार सद्या आसा झाडाक आसा पूण लोकांक आमी मानकुराद भरपूर खावपाक मेळटले ओके हय आसा ते आतां फक्त वेदर पळोवपाचें कशें आहा तें देवान जर बरें गेलें वेदराचें जाल्यार लोकांक म्हणून मानकुराद आमो भरपूर खावपाक मेळटलो तो समज पावस पडलो वेदर चेंज जालें जाल्यार कितें डिफरंट कितें जावंक शकता वेदर अशेंच आसलें जाल्यार लोकांक म्हणून आमो भरपूर खावपाक मेळटलो आनी सवाय खावपाक मेळटलो आंबो लागला न्हू भरपूर भरपूर लागला आनी मानकुराद तर एकदम भरपूर आसा जेन्ना कोवीड आयलें तेन्ना तुमकां मातशें प्रॉब्लम जालें न्हू खूब प्रॉब्लम जालो आमकां आंबो आमचे कडेन भरपूर आसलो पूण लोकांक खावपाकूय मेळोंक ना आनी आमकां विकपाकूय मेळोंक ना सिजन कशें सिजन बरो आसा देवान आमकां अशें बरें हें करपाचें आनी बरे भशेन आमकां हें करूंच आमचें सगळें भरून दिवपाचें